कडेन सांगल्या प्रमाणे आमी लोकांक विनंती करता की तुमी तशे ग्रुपान वर्सा सप्तकाक येतात तशे ग्रुपाक रावन येवचे न्ही आनी ताका एंट्री मेळची ना. कारण आतांच आमकां आतां पुलीस येयल्ले तेंच्यांनी सांगलें की तुमी स्ट्रीक्ट रावपाचें आनी भितून आतां एक म्हणटा व्हडले CM येयलो जावं तो कोण येयलो तुमी पळयात ताका कसो प्रवेश दिवपाचो. प्रोवायडेड डेट तेंच्या बरोबर लोड येवपाक जायना म्हणजे 10-15 वरांनी येवपाक जायना. तेन्ना येयलो कोणी जाल्यार आमी एकट्याक सोडटले म्हणजे तशें CM येयलो, डेप्युटी CM येयलो जावं मिनिस्टर येयलो पूण गर्दी अशी आमी करून दिवचें ना करपाक. तशेंच फेरयेवाल्याकूय आमी रिक्वेस्ट केला पेपराचेर रिक्वेस्ट केला की ह्या वर्सा कोणाकूच दुकानां घालपाक दिवचें ना. आमी दुकानां घातली जाल्यार मुन्सिपाल्टीक सांगलें की तुमी ती दुकानां काडपाची तुमी थंय दवरपाची ना. तशेंच फुलकारांक भायर आमी सांगलां फुलकार कोणीच फुलां भायर इतकी न्ही. आनी येदा ताचेर कोणी तो भावीक जर भितून तो येयलो न्ही म्हणजे ताणें फक्त फुलां घेवन येवप ना आनी ताका शक्यतो आमी दिवचीच ना एंट्रन्स. पूण एक सांगता की जितली जाता तितली वर्सां जाता गर्दी तशी करची न्ही. शक्यतो आमकां सोशल अंतर दवरून बरे भशेन सप्तक करूंक मदत करता. कितें केलां आमी सप्तकाचो जो आसा पळय लास्ट इयर आमी गेल्या वर्सा कशें केल्लें तेच पद्दतीन हे फावटी आमी मांडावळ केल्ली आसा. हे दिसा 14 तारखेक सप्तकाक सुरू जाता आनी 15 तारखेक समाप्ती. पण सांगपाचें म्हटल्यार 14 तारखेक फक्त जे सुरवातीचो जो भाग आसा भजनाचो तितलोच जातलो आनी तो सुद्दां जे SOP आसा ते आमी सरकारी SOP फॉलो करूनच तो कार्यक्रम जातलो. फक्त 15 जाण भितर आसतले देवळान. ताजे नंतर जे आसा तातूंत कोणाकूच मागीर प्रवेश आसचो ना. आनी जे कोण पारवाले आसा तांकां आमी 2:30च्या नंतर 2:30च्या नंतर मागीर आमी तांकां अर्दे वरान एक जाणांक भितर एंट्री दितले. तांकांय पास इश्यू केल्ले आसा. ते आपले आसा तळी आसा ते दवरून भायर वयतले दुसरो ग्रूप येतलो अशी करून वेवस्था केल्ली आसा. दुसरे दिसा सुद्दां तशेंच केलां आमी की समाप्तीचो जो भाग आसा ते दिसा सुद्दां फक्त आमी 4च जे मेंबर आसात काडलेले आसा तांकां कार्ड इश्यू केला. तेच समाप्तीक श्रीफळ घेवन वयतले आनी तेच मागीर परत येतले. हाजे भायर आमी कोणाक दिवचे ना. आनी आमी लोकां कडेन विनंती करता की लोकांनी देवळा कडेन येवन प्रवेश करपा खातीर कोणाचेर कसले तरेचो दबाव हाडचो न्हू. एक सगळ्या भाविकां कडेन एक विनंती आसा आनी सगळ्यांनी होऊन त्या वर्सा सहकार्य करचें. कारण 2 दीस आमी फक्त हे 2 दीस दवरलेले आसा. तेच्या नंतर मागीर तांकां मुखदर्शन आसतलें तेन्ना तेंच्यांनी येवन केन्नाय दर्शन घेवपाक जाता. बेश्टी सप्तकाच्या निमतान गर्दी करची न्ही ही सगळ्या गोंयच्या भाविकां कडेन म्हाजी विनंती आसा. आज ह्या वर्साच्या भजनी सप्तक प्रोग्रामाच्या तशें एक मिटींग जाली ऑन द स्पॉट मिटींग जाली की ग्रावंड रियलिटी कितें आसतली आनी कोणाक भितर सोडपाचें कशें सोडपाचें. सो हाजें जें कितें बारीक डिस्कशन आशिल्लें ताजें जालें की फक्त जे पयलीं स्थापना करतात जे नाल्ल दवरता तेन्ना फक्त 15 लोक आसतले आनी ताज्या नंतर जो पार येता पळय पाराचे तीग जाण मेंबर तांकां वेगळो वेगळो टायम दिल्लो आसा. जनरल पब्लिकांक टेम्पलान एंट्री आसची ना. सो तेणे करून कोणें त्या दिसाक बेश्टी गर्दी करची न्ही हांगासर. आनी बाकीचे जे कोवीड नॉर्म्स आसात त्या प्रमाणे सगळे पाळले जातले. आनी स्पेशली जे टेम्पलाच्या आजूबाजून आसा ताका प्रॉपर बॅरिकेड करून लोकांनी गर्दी करचे न्ही म्हणून सो ते आमी वेवस्था बंदोबस्त दवरतले.